सरकारान माध्यम प्रश्नार जी सल्लागार समिती नेमल्या ताचेर भाजपक मंत्र्यान प्रश्न विचारिल्लो। मुळावे शिक्षण आवय भाशेंतच जावचे ह्या तत्वाक मगो पक्षाचो पुराय तेंको आसा। भारतीय भाषा सुरक्षा मंच ज्या खातीर आंदोलन करतात तो तांचो अधिकार आसा, अशी माहिती प्रियोळचे आमदार दीपक ढवळीकर हांणी दिल्या। RDX को ब्युरो रिपोर्ट। आम्ही तुका सांगला 3 ते 4 महिने पयलीं सगळें ठरयतले अलायन्साचेरूय सगळे। ओके आय सीएमान एक स्टेटमेंट केला की MOI इश्यूचे थोडे जाण बाद घालूंक सोदता म्हणून दो ही हॅज नॉट नेम्ड। तुमचें कितें म्हणणें आसा हाजेर आनी एडवायजरी कमिटीक दिवचें कितें आहा ते इशू? एडवायजरी कमिटी काडल्या, त्याने ते दिलां, ते बरें केलां, दॅट रिजल्ट कामा। ना पण तुमचें कितें मान्य आसा? तुमी सेम हितून आहा कित्याक यू ऑल हॅव बीन आमकां मराठी सपोर्ट। कोंकणी भाशेंतल्यान सगळ्यांक शिक्षण दिवचें हें मुखो पक्षाचें धोरण। पण तुम्ही BBSM हुंय बाधा घालना तुमकां दिसता न्हू? ना ना BCM बाधा घालता की ना ते म्हाका खबर ना, पण दे आर फायटींग फॉर देयर रायट। एंड यू फील इट इज रायट? हां, तुमकां दिसता ते सारकें कितें चलता? एवरीबडी हॅज अ रायट टू फायट।